रोमी स्क्रिप्ट तर इस्कलान जरी गायली न्हू जाल्यार एकदम भुरग्यां बऱ्या पडटलें, जावं त्या मायनॉरिटी भुरगीं जावं दुसऱ्या भुरग्यांक. कित्याक रोमी स्क्रिप्ट जरी गायली जाल्यार तांकां मुखार इंग्लीश शिकपाक व्हेरी इजी. कित्याक अक्षरी रोमीची आनी इंग्लीश अक्षर सेम. आनी देवनागरी जरी केली जाल्यार देवनागरी आनी मराठी शिकपाक इजी. पूण प्रॉब्लेम जर इंग्लीश शिकतलो जाल्यार रोमी स्क्रिप्ट जरी घाली जाल्यार रोमीची अक्षरां आनी इंग्लिशीची अक्षरां सेम. सो म्हज्या हिसपान रोमी स्क्रिप्ट ती घालपाकूच जाय इस्लामी. बेटा आमचे युथाक बरें पडलें. दुसरो बील जावन आसा 1992 वर्साक इंडियेच्या सरकारान मायनॉरिटीज कमिशन घडलें आनीक परवानगी दिली सगळ्या स्टेट गव्हर्मेंटांक आपापले स्टेटींत हे मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक. पूण आयज 33 वर्सां जालीं गोंयांत आमचें हें मायनॉरिटीज कमिशन घडोवन हाडूंक ना. तर हें बील जें आतां असेंब्लीन मांडटले तें पास करचें वो न्हू तुजे हिसपान? म्हज्या हिसपान गोंयचो फुडार जर मायनॉरिटी जरी बील पास केलें जाल्यार गोंयच्या फुडाराक मुखावयल्या पिळगेक बऱ्या पडटलें. पास करपाक जाय. देव बरें करूं सर.